आमच्यात मस्त जाणा हैदराबादी चिकन बिर्याणी लाईक केल्यार आणि उरुल्ली जाणा कालें करतात म्हणून सांगल्यार त्याच्या राईस मस्त टेस्ट आसना म्हणून सांगून ती बिर्याणी करूंक वचनांत बट आयच्या व्हिडिओंत हांव तुमकां परफेक्ट टायमिंग्सांत ही बिर्याणी सांगून दिता. सो आयचे स्पेशल चिकन हैदराबादी बिर्याणी. तर वेळ करचे नाका, ही रेसिपी आता आमी चेक करया. ಈ ಹೈದರಾಬಾದಿ ಬಿರಿಯಾನಿ ಕೊರಂಕು ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಾಸೆಸ್ ಹಂಗ ಕಾಲ म्हणून सांगल्यार 1 कप तितले तुम्ही तिळेल तेल उनकन काणगेचे. ते तेल बरें उन जाल्या मागीर हांगा एक कल दोकेजी म्हळ्यार 250 ग्राम तितलो शिंदुल्लो पियाव ॲड करता येता हांव आनी हाय फ्लेमांत तो बरो ब्राऊन कलर येता म्हणसर तो फ्राय करता येता. तुम्ही हांगा नारळेल तेल जावं दी ना तूप जावं दी खंयचें यूज करूंक ना, तिळेल तेलच यूज करीचे. आता ब्राऊन जाल्या मागीर तो पियाव त्या तेलात हांव सपरेट करून ते तेल निवोंक सोडया. आता खंयच्यान तुम्ही बिर्याणी करतात की त्यात पोटांत हांव आता चिकन 1 kg बरें करून धुवन काण गेला. तशेंच गरम मसालांत एक 5 येळ आनी एक 3 तावन 4 तिखे साली 1 स्टार 1 टेबल स्पून बडेशेप आनी लवंग एक 10 तावन 12 घालून काण घेवचे. 1 kg चिकनाक 1.5 टेबल स्पून तितलें मीठ ॲड करीचे आनी 1.5 टेबल स्पून तितलें बॅडगी मिरसांगे सोपेटो ॲड करीचे. दुसरो घाल्यार तुमकां मस्त तीख जाता. तशें जावन बॅडगी मिरसांगे सोपेटो घालून 1 टेबल स्पून तितलो जिऱ्या सोपेटो आनी 1 टेबल स्पून तितलो गरम मसाला, 1 टेबल स्पून तितलो कनपिरा पिठो आनी अर्धे टेबल स्पून तितले हांगा हळदी पिठो ॲड करता येता. तशेंच एक फुल्ल मोठ कनपीर भाजी आनी पुदिना 1 मोठ दोन्ही इक्वल जावन घालून काण घेवचे. आता हांगा एक पियावांत एक 75% मात्र ॲड करा. तुम्ही फ्राय करून दवरला न्ही तातूंत 75% ताका ॲड करून हांगा कर्ड एक 200 ग्राम तितलें हांव ॲड करता येता. फ्रेश कर्ड घालीचे, दही फ्रेश आसाचे. तशेंच 3 टेबल स्पून तितले जिंजर गार्लीक पेस्ट घरात केल्लो आनी 3 तरणे मिरसांग बरो शिंदून घालीचे आनी एक अर्दो लिंबू हांगा पिळून काण घेता येता. जिंजर गार्लीक पेस्टाचे रेसिपी ऑलरेडी हांवें पोस्ट केला, ते तुमी पळयात. आता ते निवोंक सोडलें तेल कालें आसा तें पुरो हांव म्हाका ॲड करता येता. तें ॲड करून काण घेवन पुरो एक पटी बरें करून हातांत कंबायन करता येता. खंयचे स्पून खंयचे स्पॅच्युला काडून कंबायन करचें न्ही, हातांत तुमी बरें करून तें कंबायन करीचे. आनी तुमी पळयत येतात मस्त डिलिशियस जावन तें दिसता येता. हें आमी मिनिमम 2 hours जावन 8 hours सोडून सोडीचे. म्हळ्यार तुमी पयल्यांत करून फ्रिजरान दवरयेत मिनिमम 2 घंटे सोडून सोडा. आता हांगा हांवें बासमती रायसत काण गेला. ह्या हैदराबादी बिर्याणीक केदाळे बासमती रायसत जाय. 1 kg काण घेवन बरो करून एक 2 उदकां तुमी धुवन काण घेवचे. हो रायस धुवन काण घेवन मिनिमम 20 minutes म्हणी हो रायस सोडून सोडीचे उदकांत. आता हांगा इल्लें दूद काण घेवन तातूंत हांव सॅफ्रॉन ना म्हजेडे तशें जावन ऑरेंज फूड कलर ॲड केला हांवें. तें सपरेट करून दवरा आनी हांगा 4.5 लिटर आनी एका आयदनांत उदक हांवें ऊन करूंक दवरला. आनी उदक ऊन जावन येताना ताका इल्ले गरम मसाला तुमकां जाय जाल्यार चॉयसाचे घालून काण घेया. 1 टेबल स्पून तितलें तेल घालीचें आनी एक्झॅक्टली 1.5 टेबल स्पून तितलें ताका मीठ ॲड करीचें आनी इल्ली कनपीर भाजी इल्ले पुदिना घालून खतखतोंक सोडीचें. एक पटी उदक खतखतोंक सुरू जाल्या मागीर ताका तुमी तांदूळ घालतात. तांदूळ घाल्या मागीर तें उदक इल्लें निवता. ताच्या मागीर परतून खतखत्ता. केदळा खतखतोंक सुरू जाता की तेदळा तावन एक्झॅक्टली 5 मिनटां तें हाय फ्लेमांत कुक जावंक सोडीचें. 5 मिनटां जाताना तें एक 60 तावन 65% तें कुक जावन आसता. तेदळा तुमी मॅरिनेट करून दवरलें चिकन कालें आसा ताच्या वयर 1 लेयर शीत घालून काण घेवचें. अशें शीत घाल्या मागीर तुमी कालें फूड कलरांत तुमी तें दूद मिक्स करून दवरलां. तातूंत एक 2 टेबल स्पून तितलें ताच्या वयर इल्लें स्प्रिंकल करा. स्प्रिंकल करून इल्लो पियाव तुमी दवरून काण गेला. तो पियाव इल्लो वयर तावन घालीचे. इल्लो मात्र घाला. जाय जाल्यार तुमी हांगा पुदिना आनी कनपीर भाजी इल्ली घालयत जाय म्हणून सांगल्यार. तशेंच परतून आनेक लेयर हांव हांगा शीत ॲड करता येता. अशें ॲड करून काण घेवन उरिल्लें तें कालें कलर आसा तो घालून काण घेवन ताच्या वयर परतून इल्लो पियाव ॲड करता येता. उरिल्लो पियाव कालें आसा तो पुरो घालून काण घेवन ताच्या वयर आतां 1 तावन 1.5 टेबल स्पून तितलें तुमी तूप घालून काण घेवचें. तूप हांगा इल्लें घट आसा तशें जावन 1 स्पून घालून काण गेला. आतां हांगा हांवें गोवाच्या पिठांत हांव तें पीठ बरें करून मोल्ड काण घेवन तें रोल करून काण गेला आनी त्या तोपल्या वयर करेक्ट करून दवरून ताच्या वयर एक दमपणें घट्ट दमत येता. कित्याक म्हणून सांगल्यार आमकां दम काडूंक आसा. तशें जावन एक दमपणें दंपून ताच्या वयर कालें म्हणी जडायेचें तुमी दवरून काण घेवन हाय फ्लेमांत आतां डायरेक्ट जावन तुमी 5 मिनटां उकडून काण घेवचें. 5 मिनटां जाल्या मागीर लो फ्लेम दवरून डायरेक्ट 10 मिनटां उकडा. ताच्या मागीर एक पोरणी खंयची म्हणी कायल दवरून ताच्या वयर तें तोपलें दवरून अर्दो घंटो एक्झॅक्टली तुमी अर्दो घंटो उकडोवंक लो फ्लेमांत सोडून सोडीचें. अशें उकडटना ती परफेक्ट जावन बिर्याणी रेडी जाता. एक पटी तुमी अर्दो घंटो जाल्या मागीर फ्लेम ऑफ करतात. ताच्या मागीर परतून फ्लेम ऑफ करून 10 मिनटां सोडून सोडा. 10 मिनटां जाल्या मागीर तें ओपन केल्यार पुरो.
तुमकां खंय म्हणी परतून त्या टायमिंग्स खंय म्हणी मिस्सात येता म्हणून सांगल्यार तुमी परतून हे जस्ट हे पार्ट मात्र रिप्ले करन परतून पळयत आनी तें शीत आनी पुरो तुमी पळयत येतात मस्त बरें उकडलां आनी खंयी अंटत येतना आनी तें मांस उकडलां म्हणून त्या लेग पीसांत कळटा येता कित्याक म्हणून सांगल्यार ताचें मांस ऑलरेडी कट जालां सो तसो कलर पळया कितलो बरो दिसता येता आनी मस्त डिलिशियस जावन ही बिर्याणी प्रिपेर जाता तुमी येदो मसूर हैदराबादी बिर्याणी करूंक खंय म्हणी स्ट्रगल करनाल्यार हांवें आज सांगिल्ल्या परफेक्ट टायमिंग्सान ती बिर्याणी करून पळया मांसय बरें उकडटा शीतय परफेक्ट जावन उकडटा सो ही रेसिपी लायक जाल्यार दयकरून एक कमेंट करूंक विसरनाकात तशेंच तुमच्या फ्रेंड्सा वांगडा शेअर करूंक विसरनाकात नेक्स्ट आनी एक रेसिपी वांटूक मेळटा तेदो मसूर टेक केअर बाय